सध्या आता ढोल ताशाच्या गजरान पहिले परफॉर्मन्स हांगा चालू जाता. श्री कृष्ण विजयोत्सव स्पर्धा आयोजित मातोडा युवा शक्ती पुरस्कृत विजयबाब सरदेसाय हांचे हांगा पहिले स्पर्धा जी आसा श्री शांतादुर्गा बाल मंडळ सावयवेरें हांचे सादरीकरण चालू जाला. हातीन दोन अस्त्र आसात. एक जे पारंपारिक अस्त्र म्हणटा ती तलवार जे आमकां सगळ्या नरकासुरा कडेन दिश्टी पडटा आणि एक वेगळो वेगळो प्रकार जो म्हणटा तो एक ऑक्टोपस जो दिसता तेच्या हातीन. स्प्रेड जावपाक जायना हाची काळजी तुमी घेवपाक जाय. नरकासूर हांगा थंय पळयता कदाचित तो श्री कृष्णाक आनी सत्यभामाक सोदता. तेका अजून ते दिश्टीक पडूना. हरेश बाबान सांगिल्ले त्या भशेन टेक्नॉलॉजी मुखार वचत आसा म्हणून वेगवेगळ्या नरकासुरांक वेगवेगळ्यो वस्तू दिश्टी पडटा. हांगा आमकां मुखार दिश्टी पडटा जीब वेल्वेटची आनी तिकली एलईडीची. नरकासुराक आवाहन करता यो यो आपल्याकडे झगड. नरकासूर अजूनही सोदता श्री कृष्ण आणि सत्यभामा आसा तरी खंय. अस्त्र सोडिल्ले आसा अग्नी अस्त्र. श्री कृष्ण म्हणटा तू थंय रावून अस्त्र सोडनाका यो लागी यो आपल्याकडे झगड यो. नरकासूर तकली हालयता आणि ऑक्टोपस आपल्याकडे ऑक्टोपस असा म्हणून दाखयता नरकासूर श्री कृष्ण.
आणि नरकासुराचे सगळे जे वार आसा ते विफल जाल्ले आसा. लोकांक विनंती आसा तुमच्या खातीर खास स्टँड केल्या पोरू नाशिल्ले पण पोरू लोकांची रिक्वेस्ट आशिल्ली की स्टँडान आमकां फाटल्यान कोण आसता तांकां पळोवपाक मेळना त्या खातीर विजय बाब सरदेसायान तुमच्या खातीर ह्या वर्सा स्टँडाचे अरेंजमेंट केल्लो आसा. अजून खूबशी जागा आसा. तुम्ही एंट्री आनी एक्झिट पॉयंट वाट बंद करनाकात. स्टँडार खुबसो जागो आसा. ज्या लोकांनी एंट्री आनी एक्झिट पॉयंट बंद केल्या तांकां विनंती आसा एंट्री एक्झिट पॉयंट जी आसा ती मातशी वाट मोकळी करची. बसपाक जागो आसा स्टँडांनी आसा. आमी चेअर्स खुर्च्यो भरपूर घाल्ल्यो आसात. अजून जागो खूब आसा. तुम्ही जो खाली जागो आसा थंय बसपाचे आनी ह्या सर्तीचो आस्वाद घेवचो. आनी लढत जी आसा श्री कृष्ण आनी सत्यभामा आनी नरकासूर हे आता रंगतदार स्थितीत पाविल्ले आसा. सगळी अस्त्रां नरकासुरान मारली. अग्नी अस्त्र मारले, नागपाश मारला आनी आता सत्यभामान बाण सोडिल्लो आसा नरकासुराचेर आनी हो वध जाल्लो आसा. परत एकदा जैत जाल्ले आसा सत्याचे, जैत जाल्ले आसा धर्माचे आनी वध जाल्लो आसा नरकासुराचो. जल्लोष चालू आसा, जयघोष चालू आसा श्री कृष्णाचो सत्यभामाचो. जे पथकाचे वांगडी जे आसा आता ते हो जयघोष जे आसा आता ते नाचून आपल्याला व्यक्त करतात. सुंदर सादरीकरण आणि बऱ्यातले बरे एक म्युझिक जे दाखयल्ले आसा. श्री शांतादुर्गा बाल मंडळ सावयवेरे केरी हांचे जे परफॉर्मन्स आसा ते सोंपिल्ले आसा. दुसऱ्या पथकान रेडी रावचे, वेळ काढून धोरण करपाचे ना. दुसरो पथक भवानी योग संघ बोर्डात तुमकां विनंती आसा तुम्ही एंट्री पॉइंटार येवन तुमचो जे रथ आसा नाजाल्यार नरकासूर आसा तो हाडून दवरचो आनी तुमचे वाजंत्री बी. तर हो आशिल्लो पयलो पंगड जाचे परफॉर्मन्स जाल्ले आसा. तुमकां खबर आसा गोंय राज्यांतले सगळ्यात मोठे इनाम जे आसा ते श्री कृष्ण विजयोत्सव स्पर्धा